ढवळी फोण्या ट्रांसफॉर्मराचे दुरुस्ते वेळार शॉक लागून उपेंद्र नायक हो कर्मचारी जखमी झालो. ताका उपचारा खातीर मडगांवच्या दक्षिण गोंय जिल्हा हॉस्पिटलात भरती केला. नमस्कार, आम्ही ढवळी फोंडा हांगा आसा. जे जाग्यार आगेर बिल्डींग आसा, आगेर डेव्हलपमेंट आनी ते बिल्डींग आसा, त्या बिल्डींगेक एक सायडीन ट्रान्सफॉर्मर आसा बिल्डींगेचे भितर. त्या ट्रान्सफॉर्मराचेर सकाळी 9:30 ते 10 वरांचेर जे काम करताले जे लायनमॅन, ते ट्रान्सफॉर्मराचे वयर उपेंद्र नायक हो भुरगो काम करपा खातीर वयर चडलेलो. ताका शॉक लागून तो सकयल पडलो आनी सकयल ते ट्रान्सफॉर्मराची सकयल सरी मारल्या. त्या सरयेचेर पडलो आनी तो जखमी जालो. तेज्या हातीकूय मार लागला, ताका शॉक लागून ताकाय मार लागले. आनी तो सद्या मडगांव हॉस्पिटल जे आसा ते थंय उपचार घेता. सद्या मडगांव हॉस्पिटलांत आतां जेन्ना आमी तेजी चवकशी केली तेन्ना प्रकृती स्थिर आहा म्हणून अशें आयकूंक आयलां की जे हांगा सेफ्टी आतां ही अशी वायट कृत कितें जालें जाल्यार तिसरी घटना जाताली. हेज्या पयलीं बिचोली जाल्या, ह्या आनी एक कडेन जाल्ली आसा घटना की आतां शॉक लागून जे अशी मृत्युमुखी पडटा ते कित्याक लागून पडटा. बाबडे ते सेफ्टी किट वापरता काय ना हेजेर कोणूच लक्ष दिना. गोमंतक टी व्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर.